शिवाय पत्रकार आमचे जे पत्रकार भाव आसा प्रिंट मिडिया जावं वा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया हांणी तर कसोच हो दीस विसरपाक शकना तसलो दीस जावन आसा आज 6 सप्टेंबर आनी कारण म्हणल्यार तुमकां याद जातली 6 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसाक जेन्ना हे जाताली खबर जाताली सगळ्याक ऑल मिडियाचेर की मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत हो दिल्ली गेल्लो दिल्लीचे सेंट्रल लिडराक मेळपाक बीजेपी एंट्री मारली आनी ती जेन्ना मिडियार आयिल्ली तेन्ना तो हांगा येवन ताणें मिडियाक सामकें हें केल्लें इन्सल्ट केल्ल्या भशेन जालें की तुमी कितें शाबतात आपणाक आनी कसलोच हें ना बिजनस ना फक्त पॉलिटिक्स आसा म्हण असली हें करून तेणी सामकें मिडियाक हें केल्लें मिडिया फाल्स उलयता जेन्ना मिडिया स्वत उलयताले ते तो फाल्स म्हण दाखोवपाक सोदतालो हे 6 सप्टेंबर सो त्या खातीर आजचो दीस आमी चूज केल्लो आसा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आनी हाचो उद्देश म्हळ्यार जे स्वत तुमी हाडिल्ले ते स्वत दाखोवन तेणी डिनाय केलें पूण मागीर कितें जालें 14 तारखेक तो डिफेक्ट जावन बीजेपीन जॉयन जालो आनी ते जाल्यार देवाकूय हाडलो मदीं सो हो 14 तारीख आमी मौन करपा आसा म्हणजे मार्क करपा सोदता मडगांव शाराक मडगांवचे आमदारूच न्ही इवन एंटायर उरले ते 7 आमदार हे जे लोकांचो घात करून कशे भाशेन हातून गेल्ले बीजेपीन गेल्ले ते लोकांचो मॅन्डेट आहा तो चोरून आज सांगपा म्हळ्यार जेन्ना तो एब्यूज करता मिडियाक स्वत जेन्ना उलयता त्या टायमार तेच भाशेन आमी जेन्ना स्वत उगड्यार हाडपाक सोदता थ्रू आरटीआय सामकें जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आरटीआयतल्यान काडून जेन्ना आमी माध्यमां मुखार दवरता तेन्नाय बी कितलेशेच मिडिया हावजीस मिडिया एडिटर्स जावं ओनर्स हांकां तो फोन करून प्रेशरायज करता की आमकां कवरेज दिवची न्ही म्हणून म्हणल्यार ताका स्वत येयल्ले नाकाच तो केन्नाच स्वत उलयना ना म्हणल्यार ताका स्वत लोकां मुखार येयल्ले जाय सो असले तेगेलें हें चल्लां आसा आनी ते आमी टायम टू टायम हे एक्सपोज करीत आसा आज सांगपा म्हळ्यार आमकां कॉन्फिडन्स आसा की आमी मडगांव कितें तरी हें करून दाखयतले म्हणून कित्याक ऑलरेडी आमी दाखोवन दिल्ले आसा ड्युरींग हाजे पार्लियामेंट इलेक्शनाक कशे भाशेन आमी डे 1 साकून आमी उलयत आशिल्ले की आमी लीड रिड्यूस करतात म्हणून आनी ते आमी करून दाखयले ड्रास्टिकली रिड्यूस करून दाखयले इवन पोलिंग डे ताका इतली कॉन्फिडन्स आशिल्ली की आपणाक 5,000 10,000 इतली अनाउन्स करता तो लास्टाक कित्याच्या हाडले ते पळयात आज ताका भिरांत आसा म्हण सांगपा म्हळ्यार आमकां मॉडल मडगांव हे टी-शर्टाचेर दिश्टी पडटा आतां लास्ट 3 इलेक्शन केले तेणी मॉडल मारगांव ह्या बॅनराचेर पूण आज पासून लोकांक मॉडल मारगांव म्हणजे दिश्टीच पडनाशिल्ले कित्याक मडगांवची स्थिती वायट जायत वयताली आज आमकां टी-शर्टाचेर दिश्टी पडटा आनी प्रायवेट वर्कर म्हणटा तो आनी फुडें थंय कोण तरी फिलांथ्रोपिस्ट मेळ आसतलो कित्याक प्रायवेट वर्कर घालून ते क्लिनींग करता क्लिनींग खंय करता प्रायवेट प्रॉपर्टी करता आमकां हे आसा प्रायवेट आहा तीच क्लिनींग चालू आसा आनी दुसरें म्हणल्यार जे खंय डिस्प्यूट आसा थंय तो लोकांक केस्तांव घालपाक तसलीं ती कामां करता आमी एक्झॅक्ट हे अननेसली लोकांक नेम करपाना पूण हें चालू आसा आनी एक सायडीन एक सपोज वाट आसा एक सायडीन करता आनी दुसरे सायडीन सांडून वयता कित्याक तांकां गार्ड्स आसा ताजेर एगेन्स्ट उलोवपाक कित्याक ते थंयच आसा काँग्रेसीन आशिल्ले काँग्रेसीनूच आसा सो तांची काम करप ना हें कसलें दुसरें म्हणल्यार तो हातून दाखोवन दिता की आपलो मॉडल मार्गांव जो कावन्सिल आसा म्युनिसिपालिटी तो फेलियर म्हणून कित्याक जेन्ना तूं क्लिनलीनेस ड्रायव्ह म्हणून सांगता लेबर घालून आनी जेसीबी लावन तूं जेन्ना क्लिनींग करता म्हळ्यार तूं दाखोवन दिता लोकांक कितली गार्बेज साठून उरिल्ली ती म्हयन्या सो तुमची ऑन टायम डेली बेसिसाचेर क्लिनींग करूं जावना म्हण तुमी हें क्लीन करता म्हण तुमीच दाखोवन दिता सो हे फेलियर म्हण मॉडल मार्गांवाचेर हे 14 जो दीस डिफेक्ट जाल्लो त्या दिसाक आमी हो मार्क करतले सायलंट हें करून मॉर्निंग करून लोया मैदानात थंय फूल घालून मागीर आमी थंय सायलंटली रावतले जस्ट टू मार्क दीस डे कित्याक हो सामको बिगस्ट ट्रेजेडी जाल्लो आसा लोकांचेर लोकांक फटोवन मॅन्डेट हें करून गेल्ले आसा आमदार सो ते आमी मार्क करपाक आमचो हो हें दिल्लो आसा
सायलंटली आमचे हे करतले. सो मागता सगळ्या जाय की ह्या सायलंट प्रोटेस्टान सहभाग जावचो मडगांवकारांक स्पेशली, आनीक दाखोवन दिवचें की आमी हाजे मुखार हे कशेंच करून आमी पळोवचें ना जे डिफेक्शन आसा त्या लोकांचे वोटर्सांक. Just to add on what Mr. Savio has said, the present MLA of Madgaon has been elected on an INC ticket. That's Indian National Congress, based on voters' loyalty to the Congress Party. And by defecting, it doesn't guarantee anyone will be re-elected. Let that be known. Our voters are educated and sensible to vote for a secular party and a correct candidate. सरान जशें म्हणलें तशें प्रेझेंट एमएलएची मडगांव एमएलएची ही तागेली फटींगपणां आनी डुप्लिकेटपणां सगळ्यांक कळिल्लीं आसात. प्रत्येक जण कंटाळिल्लो आसा. प्रत्येकाच्या घरादारांक आनी वाठारांत ताजी इंटरफियरन्स आसता. तो खंयच्याय डिपार्टमेंटान कोणाकूच आपल्याली कागाळ सोडोवपाक दिना. ताका सगळ्यांक ताणें सगळ्यांक आपल्याले गुलाम करून दवरल्या. सगळे वरिश्ठ अधिकारी ताचे खास नातेवाईक जाल्यात. हालीं तर हे चडूच घाल्ले दिश्टी पडटा. जशें हालींच सगळ्या लोकांनी पार्टी पळयन आसतना एक बरो लोकां खातीर वावुरपी म्हण बाब कॅप्टन विरियाटो दक्षिण गोंयचो खासदार म्हण इलेक्ट करून समाधान मेळयलां आनी दाखोवन दिलां की आमी हे अशें करूं शकतात. तशेंच त्या प्रमाणे कोविड आयलो, कोरोना व्हायरस हे दुयेंस आयलें आनी अक्षरशः तोंडाक मास्क बांदून घरा बसून हे दुयेंस आमी कशें पयस केलें ताचेर मात केली. ताची चेन आशिल्ली ती तोडली आनी सारवार जाली. त्याच पद्दतीन आमी ह्या मडगांवांत जे थंड म्हालान आनी दादागिरीचें राजकारण चलयलां, सदांच ही हुकुमशाही, भाटकारशाही आनी फटींगपणाची चेन ही आमी तोडपाक जाय. तुम्ही करप्शनूय करतले आनी लोकांची कामांय जावपाक दिवचे ना तर ही कसली लोकशाही. आख्खे गोंयभर ह्या एका मनशाच्या राजकारणा खातीर मडगांव शी अशें म्हणटात. गोंयकारांनो आनी स्पेशली म्हज्या मडगांवकारांनो, आमी निवडून हाडलो आमदार आमचो सामको ट्रस्ट सोडून गेला. हें आमी एक विनंती करून सांगता सगळ्या युथांक, सगळ्या नेण्ट्यांक. टायम येयला थोडे करपाचो. कोणाक मत मारपाची ती सारकी चिंतून मारात. हो म्हजो रिक्वेस्ट.